for 281 rules. मैं डालू ताल पे भंगड़ा तू भी गिद्दा पाले चले रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले। मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे, इन हाथों पर मैं चांद रखूं, इस मांग में भर दूं तारे। गेली 30 वर्सां हांव कृष्णाक लागींच्यान वळखता, कारण 30 वर्सां पयलीं सत्तरीचे एक तरणाटे मला पयलीं माझे बी नाव कृष्णा पण आडनाव नायक, आणि आज एक दुसऱ्या कृष्णा सराक हॅपी बर्थडे आणि त्यांच्या वाढदिवसा खातीर हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता। संमेलन सगळ्यांक मला टोटल भाऊ की 7 वर्सां जातात दिसली पडली 7 वर्सां म्हणून। सो म्हाका दिसता हांव ताका हांव कॉलेजीक सुरवात हायर सेकंडरी वयताना तेन्नाच्यान तो म्हाका हेल्प करतालो। तो काणकोणा कामाक आसतालो त्या टायमार तो आमी कितें कितें बसी लागला त्या तशेंच म्हाजे आनी कृष्णा पुरवप म्हणजे देवाचें उपकार म्हणपाचें अशें म्हणटात की आई बाबाचे उपकार देवाक आशिर्वाद ह्या खातीर आमची वळख जाली। आमगेर ते म्हणटाले की आमगेर ते रावताले शिकपाक अशें जेन्ना जेन्ना आयकलें आनी सांगलें की आमी तुमचे रावता हांव थोडी करता सोसायटीक आनी तशी वळख जाल्या की थंयच्यान मागीर आमचो संबंद वाडले। लास्ट 5 वर्सां आमी काम करता कितें जाल्यार बरें गायडन्स आमकां मेळटा तशें तांकां बरें आयुश्य लाभोचें। तर कृष्णा हा एक अष्टपैलू व्यक्तिमत्व आहे आणि आमचे स्नेहबंध गेल्या 40 वर्षामध्ये एकत्र आहोत आम्ही, प्रत्येक सुखदुःखामध्ये आम्ही एकत्र आहोत। तर हंगरी व्यक्तिमत्व आणि त्याला एक अनोखा छंद असा आहे की माणसं जमवणे, माणसं एकत्र करणे, माणसावरती प्रेम करणं हा त्याचा एक अनोखा छंद कृष्णाचा आपल्याला जाणवतो। खरं तर वाढदिवस म्हटल्यानंतर त्या वाढदिवसाचं सकारात्मक आणि नकारात्मक दृष्टीने बघता येते। वाढदिवस म्हणले की एका वर्षाने मी म्हातारा झालो असं नकारात्मक होतं, परंतु सकारात्मक दृष्टिकोनातून वाढदिवसाकडे बघायचं झालं तर मी अधिक समृद्ध झालो, माझ्या जाणीवा समृद्ध झाल्या, मी अधिक परिपक्व झालो, विचाराशी ठाम निघालो। अशा प्रकारच्या सकारात्मक विचाराचा एक मित्र म्हणून मी आमचे कृष्णाचं खूप कौतुक करतो। जाल्यार इतली वर्सां तेंच्यांनी कार्य केलां मग त्याच्यापेक्षा अजून फुडले सगळो प्लॅन जो आसा तेंच्यांनी करून दवरलेलो आहा। फार्म जे आसा डेरी फार्म आसा तो अनेक क्षेत्रांत आसा, त्या सगळ्या क्षेत्रांनी तिणें आपली फुडें कितें करतले हे पयलींच करून दवरलेलें आसा। सगळ्यो गजाली करता बरोबर ह्या वर्सा जेन्ना आमकां कृष्णा साहेब येयले तेन्नाच्यान आमचो एफपीओ एका जोमान वयर सरलो आनी तेजे वयल्यान आमकां जाणवलें की कृष्णा सर हे कशें बरें कार्य करता, तेज्या बद्दल तांकां हांव थँक्यू म्हणटा। तशेंच तेज्या 60व्या वाडदिवसा बद्दल ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन प्रार्थना करता ताका अशेंच भरघोस आयुश्य करून ताणें समाज सेवा करची। सगळ्यात पहिले तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आज माझ्या मिस्टराचो 60वा वाढदिवस आणि तो साजरो करपा खातीर तुम्ही सगळे हांगा जमले आसा। खरें म्हणल्यार ही 60 वर्सां हे फक्त वय न्हू तर एक अनुभवाची शिदोरी आसा। त्यांच्या जीवनात येयल्ले खुबशे अनुभव त्यांच्या पदराक आसा आणि त्या अनुभवांतल्यान फुडें घडत गेल्ले आसात। खरें सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या लग्नाक 33 वर्सां पूर्ण जातली आतां।
ही सोयरी म्हाका म्हाज्या धाकट्या भावान केल्ली आणि तेका साक्षीदार आसा मेते सरान मेते मॅडम. तेन्ना हांव नवोदयाक सर्वीस करताले आणि अचानक तेन्ना कोणाच्या मार्फत तरी मेते मॅडमान मेते सरा कडच्यान कळ्ळें की अमूक अमूक मनीस कडेन सैरीक चलता भावान केला म्हणून. आणि भावान केल्ली म्हणटकीर ताका हांवें ना म्हणना. पूण फुडें वयतना जेन्ना हांव 70 येयलें पयल्या फावटी लग्न जावन तेन्ना हांगा खुबशें वेगळें वातावरण आसलें. आमची भाशा वेगळी काणकोणची. अजुनूय त्या भाशे खातीर म्हाका खुबशे लोक चाळयता. पूण म्हाजी भाशा ती म्हाजी भाशा. आनी हिंगा सिच्युएशन वेगळें आसलें, लोक वेगळे आसले. सांबाळून घेवपाक किंवा समजून घेवपाक थोडोसो टायम गेलो आनी त्या खातीर म्हाका म्हाज्या घोवान खूब हेल्प केली. दुसरें म्हणल्यार ह्या लग्नाक एक कंडिशन आसलें म्हाजें की म्हाका फुडें शिकोवंक दिवपाक जाय. हांव फक्त BA जाल्लें, म्हाजें दुसऱ्या वर्साक लग्न जालें. म्हाका फुडें शिकपाची इच्छा आसली पूण घरांत पयलें चेडूं म्हणटकीर लग्न करपाकच जाय. आनी बापायचे किंवा बापूय एक्सपायर्ड जाल्लो, भावाक जबाबदारी म्हणून दोगां भावांनी म्हाजे तेंच्या कडेन लग्न करून दिलें. गरीब परिस्थिती आसली. गरीब परिस्थितींतल्यान फुडें सरपाचो आमकां ताकद देवान दिली. हांव आमच्या कुलदैवत म्हालसा देवी, आमची ग्रामदेवता सातेरी देवी आनी बाराजण आमचो राखणदार. त्याच बरोबर मल्लिकार्जून आमचो म्हाजी कुलदेवता आनी गणपतीचे म्हाजे आराध्य दैवत. हेंच्या कृपेन आमी खूब संघर्श केलो पूण संघर्शाक आमकां यश मेळ्ळें. अशें न्हय की एक परिपूर्ण मनीस फुडें सांबाळपाक शकता पण त्याच बरोबर म्हाका दिसता एक प्रेमळ मन आनी समजून घेवपाचें मन जर आसत जाल्यार संवसार फुडें वयता. आमकां जिवनांत खूब कठीण प्रसंग येयले पण ताका तोंड दिवपाची ताकदूय देवान दिली. त्याच बरोबर आमची 2 कन्या, एक कृतिका डॉक्टर जाले, दुसरे PhD करता, बरी शिकली. केन्ना केन्ना कोणी म्हणटाले दोगांक चलयो कित्याक शिकयता. हांव म्हणटालें ना, हांव इन्वेस्ट करता. आज म्हाजी दोगांय भुरगीं बरी शिकली, व्हडले बऱ्या पगाराच्या नोकरेक आसात. म्हणचे पेक्षा समाजाचे सेवा करपाचें काम करता. त्याच बरोबर दुसरे शिकता, बरें शिकता. तेंच्यांनी आमचें नांव उंच काडलें, खंयच कमी पडपाक दिलें ना दोगांय चलयांनी. तेज्या नंतर जावय मेळ्ळो. जावय सर्व गुण संपन्न असो, तोखणाय करता अशें न्हू. खुबशीं जाणां टिचरी म्हाका फोन करून सांगता तुका जावय मेळ्ळो, सर्व गुण संपन्न असो. तेजें गायन, वागणें हें सगळ्यांत तो फुडें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. आनी आतां धाकटो नातू तो आमचो जीव कसो आनी ह्याच हेतूंक आमचें जिवन फुडें वयता. तेजी 60 वर्सां पूण खुबशे अनुभव तेंच्या पदराक आसा. खुबश्या जाणांनी उलयलें, खुबशे जाणां सांगताय बी, खुबशे बरें काम करता. संजय सालेकरान सांगलें आमकां पब्लिसिटी नाका, जें आमी काम करता तें मनांतल्यान करता आनी अशेंच काम करपाची आमकां ताकद देवान दिवची. त्याच बरोबर दुसरें सांगपाक सोदता की हांव जेन्ना गांवाक नवें नवें घर बांदून गेलें तेन्ना म्हाका गांवांतल्या लोकांनी सरपंच म्हणून निवडून दिलें, पंच म्हणून आनी मागीर नंतर सरपंच म्हणून. गांवा खातीर काम करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. जें म्हाज्या कडेन जाता तें काम हांवें केलें. पूण ह्या सगळ्या हाका म्हाका हातभार किंवा म्हाजो सपोर्ट आसलो म्हाजो घोव. तेणी म्हाका फुडें काडलें
त्याचबरोबर हांव खुबश्या क्षेत्रांत म्हणल्यार आयुष्यभर खूप संघर्ष केलो पण बऱ्या कामा खातीर केलो आमी आयज हांव खूब म्हणजे आनंदी आसा की दोगांय भुरगीं म्हाजी बरी शिकून एक डॉक्टर आसा दुसरें आनी 5 म्हयन्यांनी डॉक्टर जातले. आतां ज्या वेळार आमी समाजान काम करता तेन्ना बरे बरे लोक म्हणटा. आतां आमचे मित्र संस्थेचे चेअरमॅन महादेव परब हेंच्यांनी सांगलें की आमी आमचें कर्तव्य केलें पण आयज आमचे तेंचे आमची आठवण काडली याद काडली ती मोठी गजाल. आमचे आयज आमच्या भितर आसा म्हाजी व्हडली भयण आसा जयश्री, भाऊजी आसा, दुसरी भयण प्रमिला आसा आनी सगळ्यो भाच्यो आसा भाचे आसा. त्याच बरोबर म्हाजी मेवण्याची भुरगीं आसा, सगळी म्हजी फॅमिली आसा, मित्र परिवार आसा, भाव आसा म्हजो. जेन्ना मनशान हें काम करीत रावपाचें जावयान सांगल्या प्रमाणे काम करीत रावपाचें आनी तसो हांव काम करीत रावता फक्त समाजा खातीर आनी हेच्या खातीर आनी म्हाजे हे जे कामाक कितें सहकार्य हांव चुको बी भरपूर केले आनी करता. म्हाजी जी एडवायजर आमकां म्हणटा आसा ती म्हाका वेगवेगळे मार्गदर्शन दिता टायम टू टायम. तुवें रोंग केलें म्हणटा तशें सांगपी कोण तरी जाय आनी ह्या पद्दतीन आमचें हें काम हें बरें चल्लें आसा. आनी ह्या वेळार हांव चड काय उलयना कित्याक उलयत रावलें आमकां उलोवपाची संवय आसा खूब पूण उलयना. आयज तुमी सगळे आमचे स्नेही सोयरे म्हजे मित्र परिवार हांवें म्हाका शुभेच्छा दिल्या बद्दल तुमचे हांव शतशः आभारी आसा. आनी असोच ह्यान फुडें तुमचो आमकां सहकार्य मेळचें, तेंको मेळचो आनी बरो आशिर्वाद मेळचो अशें सांगता आनी परत एकदां हांव तुमकां धन्यवाद दिता. देव बरें. रंगात रंग तो श्याम रंग पाहण्या नजर भिरभिरते. ऐकून तान विसरून भान ही वाट कुणाची बघते. रंगात रंग तो श्याम रंग पाहण्या नजर भिरभिरते. ऐकून तान विसरून भान ही वाट कुणाची बघते. त्या सप्तसुरांच्या लाटेवरुनी साध ऐकुनी होई राधा ही बावरी हरी राधा राधा ही बावरी. बार बार दिल ये गाए तुम जियो हजारों साल. सगळ्यांनी बसून घेऊचे प्लीज.
श्याम रंग पाहण्या नजर भिरभिरते, ऐकून तान विसरून भान ही वाट कुणाची बघते. त्या सप्तसुरांच्या लाटेवरुनी साध ऐकुनी होई राधा ही बावरी हरीची